मिसाच्या सुरवातेक गायन घेवया ए वाल. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. आनी तुका दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सगळे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा भाग्योत माळथा हिचें समरण करता. हिणी माळथान जेजूचेर भावार्थ दवरलो आनीक जेजूचेर विस्वास धरून आपल्या जिवितान आपल्या कुटुंबान तिणें जेजूचे वीज पडयलें. आमच्याय जिवितान आमी जेजूचेर सदांच विस्वास धरून आनी आमच्याय कुटुंबांनी विजमितां पळोवंक आमकां आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसांत कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्यांक देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वेरेत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूळट कर. सोम्या काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर. सोम्या काकूळट कर. सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. आमी मीस पेटयता उबाल्दिनो आनीक मारिया आल्मेदा हांच्या ओतम्या पासत. तेच परी आयच्या दिसा आमी मागता वाडदीस मनयतल्या विल्सन आंध्रान आपलो 50वो वाडदीस मनयता ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी आशिर्वाद मागता. तेच परी आश्वेता देसोजा आपलो 21वो वाडदीस मनयता ताचेय पासत आनीक ताच्याय कुटुंबा पासत आमी बापाक दिन वाचता. आयच्या दिसा वासंती वाज आपलो वाडदीस मनयता तिचेय पासत आमी मागता. हे वेळार आमी मागता डेव्हिड पेरेरा हाच्या बरे भलायके पासत. तेच परी आमी मागता जोकी फेर्नांडीस हाच्या ओतम्या पासत. ह्या मिसा भेटेंत एडना आमची भयण देवाक दिन वाचता आपल्या कुटुंबा बरोबर आपली बरी भलायके पासत. आमची सगळ्यांची मागणी बापाक उबारुया. अदीक करून मागुया कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटल्या पिडेस्तांक भलायकी आनीक आमकां सगळ्याक जी पिडेंत ना तांकां ह्याच देवा बापाची सुरक्षा. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्योन माळताक तुवें फावो केली. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सवे जेजूक देखून सुडसुडायेन ताची सेवा करूंक
आनी अशें स्वर्गार तुजे मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर। आमच्या समया जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी रासपट चलयता सासणाच्या सासणाक। आमेन. बागयोन शिवाचे पयले चिटी मेले वाचप. मोच्या अपुरबायाच्या भुरग्यान एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवाक करचो आनी जो कोण मोग करता तो देवात हांव जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग करतां, हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोळी कसो आपल्या पुताक धाडूंक मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेच कधीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपुर्णायेक पावता. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे कुणे वरवीं आमी ताचे सवें जियेता आनी तो आमचे सवें जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी ताची आमी गवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवें देव जियेता आनी तो देवा सवें जियेता. देव आमचो मोग करता, हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवें जियेता आनी देव ताचे सवें जियेता. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सोर्वेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सोर्वेस्पोरा सवें म्हज्या आत्म्याक गोडवीक मेळटा. हें आयकून कालत्याक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजे सांगाती सोर्वेस्पोराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सोर्वेस्पोराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सोर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. उद्गार. सोर्वेस्पोराक जय जय.
हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता ताका आसतलो जिविताचो उजवाड म्हणटा सोमी सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचेय सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्य. जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाचे एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सोमयाचें उतर आयकून ताच्या पांया लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घरच्या राट्यांनी बारीक हारपीत जाताली. ताचे फुडें येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगळो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडला म्हूण तुका कांयच पडूंक ना. ये आनी हात बोट घाल सांग तर तिका. आनी परतीबालून सोमयान म्हळें, मार्था मार्था, कितल्या वस्तूची म्हूण दासती तुका, पूण थोड्योच वस्तू एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भयणी भावनो, आज पवित्र सभा भाग्योत मार्ता हिचें स्मरण करता. भाग्योत मार्ता लाजारूस आनी मारिया हिची भयण. आनीक जेजू सोबार पावटी तांगेर वेतालो, कित्याक ह्या कुटुंबाचो तो बरो एक इश्ट आसलो. आनी हो एक कुटुंब जेजूचो मोग करताली. आनीक अशेंच हो मोग दाखोवड आयच्या ह्या शुभ वर्तमानान आमकां दिसती पडटा. आमी पळयता जेन्ना जेजू आयलो, तिची भयण जेजू सरशी बसली आनी मार्था जेजूक जेवण करूंक राटींनी हारपीत जाल्ली. हें की दाखोवड करता तांचो मोग जेजू सवे. आमी पळयता आनी एक गोश्टेंत जुआंवाच्या शुभ वर्तमानान 11व्या आवेस्वरान मार्ताचो भावार्थ जेजू सवे. फकत मोगूच ह्या कुटुंबाक नासलो, पूण जेजूचेर भावार्थूय आसलो. लाजार मेलो आनी 3 दिसां उपरांत जेजू थंयसर पावलो. मार्ता धांवून धांवून जेजू सरशी गेली आनी म्हणूंक लागली, तूं आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो. आनीक ह्या कुटुंबाचें दूख पडोवन ही मारयेची उतरां आयकून जेजू ह्या तिच्या भावाक लाजाराक परतून जिवंत करता, कित्याक मारयेन जेजूचेर भावार्थ दवरलो. मोगाच्या भयणी भावनो, मोग आनी भावार्थ ह्या कुटुंबांत आमकां दिसती पडटा. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यो जुआंव आमकां हीच मोगाची खबर सांगता. आमी देवाचो मोग करता तो न्हय, पूण देवान आमचो मोग केलो तो. आमी जायते फावट देवाचो मोग करता. कित्याक काय, आमचे पासत आमकां देवान आशिर्वाद दिवंक, आमकां देवान कुरपा दिवंक, आमकां देवान देणी दिवंक, आमकां ह्या संवसारांत जायते मागता ते मेळूंक आमी देवाचो मोग करता. पूण देवान आमचो मोग केलो आमचे लागीं कितें मेळटलें म्हूण न्हय. देव संपूर्ण, देवा लागीं सगळें आसा. देवाक आमची गरज ना, तरी पूण देव आमचो मोग करता. आनी हो की खरो मोग, निस्वार्थी मोग. असल्याच मोगान आमकांय जिवूंक आज देवाचें आपोवणें. तर हे मार्ताक आमी, भाग्योत मार्ताक आमी मान दितना तिचे भाशेन भावार्थाची मनशां जावुया. जरी तर आमच्या जिवितांत भावार्थ आसा जाल्यार आमी सेवे चाकरेची मनशां जातेलीं. आनी न्हूच फकत जेजूची सेवा, पूण जेजूच्या मनशांक आमी बरेपण दाखोवड करतलीं. हेंच करूंक आमकां आयच्या दिसा बापाची कृपा मागुया अशें जावं. धनातरे वेळार गायन घेवया C8.
सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे भविसवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. बापा, भागयोन मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मानाक हो वाखाणणेचो योद आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशेंच ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानू हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरादाय इबादता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय, जेजू क्रिस्तांव तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनोन सोबता वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तो दारो करून तुवें ताका पाठयलोय आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेचे उदरीन ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडावें केलें. अशी ताणें तुजी कशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच तड्यान आमी गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराचें रगत, पातकाचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एक कालशींतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सर काडी तुका मानवल्यात ते तुज्या भक्तां बरोबर
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकडोतीर सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप कटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप कटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळी आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या काळजान तूं आयलाय, ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका दिन वाचता. ह्याच आसण्या वरवीं म्हजो बाबाड थीर कर आनी तुजी सेवा करूंक म्हाका ओदीक कुरपेन भर. असल्याच जेवणाक आमची पर्ज आशेता. हे वेळार ही पर्जेक मेळना. आमचे पर्जेक आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमचे पर्जे लागीं कर जेजू. आनी तुका शेवल्ल्या पोरी आमचे पर्जेक भोगून दी. आनी तुजी सेवा करूंक, तुजेर बावाड धरूंक आमकां निर्मी. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जेजस, प्रेज यू जेजस. भोव मोगाड बापा, ह्या योजनान तुवें आमकां दिल्याय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमचे काळीज ओतीर चंचोल वस्तू थावन मेकळें कर. ते गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बोड दी. आनी बागयोंत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून सासणाक तुजे मोहिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करूया. प्रभू जेजू, तूच आमचो प्रभू, तूच आमचो समी धोनी. हे ओळखून घेवन आमच्या प्रभू आमची मान मागून तुका आमी नमस्कार करता. प्रभू जेजू, तुजे मुखार आमचे दिनवासनेचे काळीज, उपकाराचे काळीज, तुका महिमा दिवचे काळीज घेवन आसा. सोबार देण्यांनी तुवें आमकां मोल्ल्यात, सोबार देणी तुवें आमचेर ओतयल्यात, सोबार कुरपा तुवें आमकां दिल्यात. ह्या सगळ्या तुजे कुरपे पासत देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. जेजू मोगाळा, सोबार जाणांक तुवें आशिर्वादान कुरपेन मोल्ल्या. हे वेळार दिनवासता तुका तुजे दुवे एडना पासत सोबार आशिर्वाद तुवें तिचेर घातल्यात. ह्याय सगळ्या देण्या पासत, तुज्या आशिर्वादा पासत, तुजे कुरपे पासत जेजू तुका वाखाणटा. आयच्या दिसा जोलोम दीस मनयतल्या पासत जेजू तुका दिनवासता. आश्वेता de Souza, हाचे पासत जेजू तुका वाखाणटा. ताचेर आशिर्वाद घाल. तेच परी तुका दिनवासता जेजू विल्सन आंध्रा आपलो वाडदीस मनयतल्या ह्या तुज्या पुताचेर तुजी सुबाम देणी ओतय. हे वेळार तुजो आशिर्वाद वासंती हाचेरूय घाल. आपलो वाडदीस मनयतल्या सुबाम देण्यांनी आशिर्वादान जेजू तांकां आनी हेर आमची भाव भयणां जी आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांकां तुज्या आशिर्वादान दवर.
जेजू मोगाडा खेरीतपणी आमी उबारता सगळीं आमची भाव भयणां जीं कश्टांत आसात, प्रश्नांनी सांपडल्यात, हे वेळार भलायके पासत मागता जेजू डेवीड फेरेरा हाचे पासत ताचेरूय तुजी दिश्ट घाल आनी ताका भलायकी परतून दी. सभार आमची भाव भयणां आसात, कोरोना व्हायरस हे पिडेंत बळबळटात, हे वेळार तांचोय उगडास करता. सभार जाणांचेर भिरांत आयल्या, जेजू ही भिरांत पयस कर. पिडा कोणाक आसा कोणाक ना, जायतीं जाणां दुबावल्यांत. असले दुबाव जेजू पयस कर. जायतीं कुटुंबां प्रश्नांनी आसात हे पिडेक लागून. ह्याय कुटुंबाक तुजे मुखार उबारता. तुजे उमोडीक रगत दर एका पिडेस्ताचेर तांच्या कुटुंबाचेर घाल म्हूण मागता. हे वेळार आख्खो संवसार जेजू पिडेन वळवळटलो तुका उबारता. अमेरिकेचो देश, रशिया, कॅनडा, ब्राझील, इटालिया, स्पेन, UK, फ्रांस, आफ्रिका, मोजांबीक, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय, वास्कोचो वाठार, आमच्या बोर्देच्या भाव भयणांक, परदेसांतल्या भाव भयणांक राख आनी सांबाळ, तारवटी भाव भयणांक जी पिडेंत आसा तांकां भलायकी दी आनीक जी पिडेंत ना तांकांय जेजू तुज्या उमोडीक रोगतान सुरक्षा दी.
सोर पृथ्वीदार आनी काकुटसार देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कुश्टवतल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरा खाल्यो. हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी शक्ती दी. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवे वखद काडून तांकां तुजो आदार आनीक कृपा. पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात. कसलेंय सवें दोयाड काडसां उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांचेय सवें जेजू तुजी दोयाडाय दाखय. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक वर्जेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुज्या उजवाडान भर. परदेसान आसलोल्यांक, भाव भयणांक, तारवार आसलोल्यांक सुरक्षीत गांवघरां पावय. आमी आमच्या कुटुंबांनी रावून, मास्क घालून, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी मागणी करून दिमेर रावून तुजे मुखार सोरपटून हे पिडेचेर आमच्यान झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजी जाणवाय जेजू. आमेन.